तुझ्या विधी भोवती आमी आयल्या बापा संतोषाच्या उमाळ्या भोवतीन गुपेन कालत्या कळसान मोना बिठो करका बलिता दिसो आयसो तुवें सामकां दिलो हरसून तुजी महात कार्या उबारणी खाल सर्गांत दिवसो रोणीक तुज्या मिटमे नाटलेल्या मुखार तुज्या विधी भोवती आमी आयल्या बापा संतोषाच्या उमाळ्या भक्तीन उर्बेन कालत्या कळसान मोना बेटो करका बलिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवसो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. जेजू बाळकते बोमोगच्या भावनो आनी भयणीनो, अद्वेंतच्या निमाण्या दिसांनी आमी आसा. जेजूच्या येण्याक लक्षिल्ल्यान आमी तयारी करते आसा आनी ह्या दिसांनी दिसाची वाचपां जेजू पयलें आयिल्ल्या वेळार कितें घडलें ह्या विशयांत आमचे लागीं उलयतात. आयज सवांच्यान आमी पळयलो जाल्यार मोरी गर्भेस्त जाल्ले उपरांत इदळूच गर्भेस्त आसल्या एलिझाबेथीक भेटोवंक तिका कुमोक करूंक धांवता. आपणाचें लेकीन आसतना हेरांची गरज ती समजता आनी कुमके हात दिवंक धांवता. आनी अशें मोरी थंयसर पावतच न्ही मात्र एलिझाबेथ तिच्या कुसव्यांत असो स्नानीक जुवां सयत संतोशान उडी मारता. क्रिस्मस एक संतोशाचो संभ्रम, संतोशाचें फेस्त. हो संतोश आमचे थंय अनुभव करूंक हेरांक दिवंक आमी वावरूंक आसा. ह्या दिशेन प्रयत्न करता आसतना बाळूक जेजू आमकां ताच्या कृपेन बरोवन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सरपुदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो मुसुगण्या उसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. होमचो अपराध, होमचो अपराध, होमचो बोवड अपराध. ह्यापसोत भगेवोन सदांच अवकार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देव लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुट सोम्या काकुट प्रिस्ता काकुट प्रिस्ता काकुट सोमिया काकुट सोम्या काकुट प्रार्थुया. जे कोणी हे मिसाचें बलिदान भेटयलां तांची ते सवां आमची वैयक्तीक ते सवां सांगता. सर्गी बापाक आतां आमी उबारया. सर्वेस्परा तुजे परजेची मागणी दयेन आयक. आमचे मनशां सैम घेवन येता
त्या तुझ्या एकल्याच पुताच्या जल्माक लागून आमी संतोसता. तो वैभवान येतलो तेन्ना ससनाच्या जिविताचें इनाम जोडूंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सुवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जेत आनी रासोड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. गितांच्या गितांतलें वाचप. हाय म्हजो प्रेमी, पळय तो येता. पर्वता वयल्यान उडयो मारून दोंगरा वयल्यान धांवून तो येता. म्हजो प्रेमी एका चितला सारको, एका तरूण मेरवा सारको. पळय आमच्या घराचे वणटी फाटल्यान तो उबो रावला. जनेलांतल्यान तो भितर दिश्ट घालता, झाडांतल्यान तो भितर तिळटा. म्हजो प्रेमी उलयता आनी म्हाका सांगता, उठ म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हजे सुंदरे ये. कित्याक पळय हिंवाळो सोंपलो, पावस येवन गेलो, पृथ्वेर फुलां दिसतात, गितां गायनाचो वेळ पावला. आमच्या देशांत कवड्यांचो साद आयकता. अंजुराच्या रुखार पयलीं फळां जावंक लागल्यान, दकवाली फुलोवन परमळटात. उठ म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हज्या सुंदरे ये. खडपांच्या वेरांनी गाटयेच्या आडोसांनी लिपोवन रावतेल्या म्हज्या पारव्या, तुजे मुखामळ म्हाका दाखय. तुजो ताळो म्हाका आयकसो कर. कित्याक मधुर तुजो ताळो, सुंदर तुजे मुखामळ. देवाचें उतार हें. देवाचें उतर. Tumi nitivontano, somja thai ullas kara, taka ek noven git gaya. तुम्ही नीतिवंतानो, सौम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. Vine vazon, सर्वेस्पोराक हरसिया. दासऱ्यांचे किन्नरीन, ताका संगीत करा. ताच्या मनात एक नवें गीत गाया. प्रवीण रितीन विणे वाजोवन उल्हास भरीत ताळ्यान ताका नावाडा. तुम्ही नीतिवंतानो, सौम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. सर्वेस्पोराची मांडावळ सासनाक पाळता. ताच्या काळजाचे यात्रेक संततीचे संततेक तकता. कोण परजा सर्वेस्पोरस आपलो देव म्हूण वळखता. कोणा परचेक आपले दायजकण ताणे विंचला, ती खरीच भागी. तुम्ही नीतिवंतानो, सौम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. आमचो आत्मो सर्वेस्पोराची वाट पळोवंक आसा. तोच आमचो आधार आनी आमचें ढाल. ताच्या सुवे आमच्या काळजा खरो संतोष भोगता. कित्याक ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावता. तुम्ही नीतिवंतानो,
सोम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. तुम्ही निती वतालो, सोम्या थंय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. Hallelujah, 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 hallelujah. आमच्या मोतल्या देवा, आमच्या राया आणि शासका, आमच्या सोम्या देवा, ये आणि आमची सोडवण कर. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्विसपोर तुमचे सोवे आसो, तुमच्या सोबे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका. हे घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शाराक धांवांक गेली. थंय जाकरीच्या घरा भितरसर एलिझाबेथीक तिने नमन केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमन ऐकतच तिचे कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली. आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोवन व्हडल्या तळ्यान म्हणाले, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सुमयेचे मातेन म्हजे भेटेक येवचें हें भाग खंय जावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानान पडटच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली बागी. देवाचे उतर हे वखनी तुका क्रिस्ता. जेजू बाळकतेय भोव मोगाच्या भोवनो आनी भयणीनो, आमी सगळां क्रिसमस फेस्ताच्या तयारेर बिजी आसा न्ही. वय मस्त रटावळी आसात, मस्त कामां आसात, ताचे कडेन फंक्शनां आसात. आनी डिसेंबर म्हयनो चुतोसो बिजी म्हयनो. ह्या बिजी वेळा मदीं थोडो वेळ हांगासर आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आयच्या किर्तनांत आमी गायलें, तुमी नितीवंतानो सोम्यातय उल्हास करा, ताका एक नवें गीत गाया. सोम्याक एक नवें गीत गाया. आनी हाच्या पयल्या वाचपाक आमी आयल्या जाल्यार तें वाचप खंयच्या पुस्तकांतून काडलां गोतागी? गीत म्हणलो शब्द थंय येता वय. गीताच्या गितांतलें पुस्तक, सॉंग ऑफ सॉंग्स, गीताच्या गितांतलें पुस्तक. आनी हें वाचप इतली अपुरबाय आसा गे, परत्यान परत्यान वाचलें जाल्यार जायती गुंडायेची जाणवाय आमकां मेळटा. हांवें पुटी वाचता पळया. आयक म्हजो प्रेमी,
आयक म्हजो प्रेमी. पळय तो येता. पर्वता वयल्यान उडयो मारून दोंगरा वयल्यान धांवन तो येता. कशें येता? पर्वता वयल्यान उडयो मारून दोंगरा वयल्यान धांवन तो येता. म्हजो प्रेमी एका चितला सारको, एका तारुण मेरवा सारको. पळय आमच्या घराचे वणटी फाटल्यान तो उबो रावला. खंय उबो रावला? घराचे वणटी फाटल्यान उबो रावला. जणेलांतल्यान तो भितर तिळटा. खंय तावन तिळटा? जणेलांतल्यान तो भितर तिळटा. जणेलांतल्यान तो भितर दिश्ट घालता. जाळांतल्यान तो भितर तिळटा. पळय मॉस्किटो नेट ताचे तावन भितर तिळीचे जाल्यार कितलो ताका एक मोग आसा पळया. म्हजो प्रेमी म्हजे कडेन उलयता आनी म्हणटा, उठ म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हजे सुंदरे ये. पळय तो आयला थंयसर, भितर येवना, भायर रावला आनी जनेलाच्या इडांतल्यान तिळण म्हजे लागीं म्हणटा तो, ये म्हज्या काळजा गोंड्या, ये म्हजे सुंदरे. उपरांत आखरेक म्हणटा पळय तो, उठ म्हज्या काळजा गोंड्या, म्हज्या सुंदरे ये. कडपाच्या वेरांनी गाटयेच्या आडोसांनी लिपोवन रावतेल्या म्हज्या पारव्या, तुजे मुखामोळ म्हाका दाखय. तुजो ताळो म्हाका आयकोसो कर. कित्याक मधूर तुजो ताळो, सुंदर तुजे मुखामोळ. तुजे मुखामोळ म्हाका दाखय, तुजो ताळो म्हाका आयकोसो कर. कित्याक मधूर तुजो ताळो, सुंदर तुजे मुखामोळ. आतां ही उतरां आयकतना तुमकां कितें भोगलें? कांय भोगोंक ना गे. तुमचे मदें मोगार पडून काजर जाल्लीं आसात गे, वा काजर जावन मोगार पडुल्लीं खंडीत आसतलीं न्ही गे. हांगासर हें वाचप एक रोमॅन्टीक सॉंग. तशें भोगलें गे. तुमी तशें करूं ना जाल्यार हें वाचतना तसलें भोगप आयलें गे. हेजीच हें ना जाल्यार कांय तरी मिस्टेक आसा म्हूण अर्थ. अपुर्बायेचें एक रोमॅन्टीक सॉंग मोगार पडलेल्या चेड्या आनी चेडवान गावचें तसलें. आनी मुखार भोंवून न्ही न्हू, असलें एक रोमॅन्स खंय आसा? पवित्र पुस्तकांत आसा. आनी तें सांगलें, गितांतलें गीत पुस्तकांतलें विंचून काडलां. आनी आज तुमी एक घरा वचून हें होमवर्क कशें करा. केवल 6 अध्याय मात्र तांत वाचचे. आनी ह्या 6 अध्यायांनी 6 गितां आसात. कोणाक गावची? चेड्यान चेडवान वा प्रेमी आनी ताच्या प्रेमी लागीं उलोवची वा गावची गितां. आनी हो क्रिस्मसाचो सुवाळो मुखार भोंवून न्ही बेडिनो, गितांचो सुवाळो म्हणयेत. क्रिस्मसा वेळार आसते तितलीं गितां, कॅरल्स दुसऱ्या खंयच्याय संदर्भार नात. आनी असले संदर्भार हांगासर आमकां असलें एक गीत प्रस्तूत केलां. आतां हाचे तावन आमी कितें शिकचें? पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार देवा आनी मनशा मदलो संबंद विविध तरांनी विवरसिला. आनी तांतल्या तांतू आमकां चड कळिताचो आनी लागशिल्लो संबंद म्हळ्यार देव जावन आसा बापूय आनी आमी जावन आसा भुरगीं. आनी जेजून जाल्यार मागणें शिकयता आसतना सांगलेलें आसा, तुमी अशें मागा, आमच्या बापा सर्गींच्या. पळय, बापा म्हूण देवाक उलो कर न्ही, आमी ताची भुरगीं म्हूण लेखून तसल्या बापूय आवय आनी भुरग्यां मदो आसत्या संबंदांत आमकां वाडोवंक शिकयलां.
पूण पवित्र पुस्तक आमी आनिकी गुंडायेन समजून घेतलें जाल्यार थंयसर देवा आनी मनशा मदलो मोग न्हय मात्र बापय आवय आनी भुरग्यां मदल्या संबंधाक सरी केला, ताच्या की मुखार वचून लवर्सां मदें आसच्या त्या संबंधांत वाडोवंक आमकां आपयला. आनी हाका जावन आसा एक स्पश्ट निदर्शन आयचें पयलें वाचप. देव जावन आसा आमचो प्रेमी आनी आमी जावन आसा ताची मोग करणारा. वा देव आनी मनीस हांचे मदलो संबंध मोग करच्या दादल्या आनी स्त्रिये मदल्या संबंधाक सरी केला. केवळ दोन दृश्टांत हांव तुमकां दिता. इजाया प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 60 आनी 2 ओळ 5 अशें म्हणटा की जशें एक तरणाटो एक आंवकार चलये लागीं लग्न जाता तशें म्हजो रसनार तुजे कडेन लग्न जातलो. जशें एक न्हवरो आपले व्हंकले थंय संतोसता तशें म्हजो देव तुजे थंय संतोसता. पळय इजाया प्रवादी कशें व्हंकले न्हवऱ्या मदल्या संबंधाक देवा आनी मनशा मदलो संबंध सरी करता. जेरेमाया प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 2 12वी ओळ अशें म्हणटा पळया, वच जेरुसलेमाक सांग. जेरुसलेमाक म्हळ्यार जेरुसलेम शहराक न्हय, बगार त्या शहरांत आसच्या लोकांक सांग. कितें सांग? तुज्या तरणाटपणाच्या मैपासाचो म्हाका उगडास आसा. अरण्यांत बी वोंपूंक नातलेले बुंयत तुवें म्हजे फाटल्यान येवन एके व्हंकले परी म्हजो मोग केलोय म्हणून म्हाका उगडास आसा. पळया कशें एका व्हंकलेन न्हवऱ्याचो मोग केल्लो तशें तुवें म्हजे फाटल्यान येवन म्हजो मोग केल्ले विशयंत म्हाका कळीत आसा. आनी होसेया प्रवादीचें पुस्तक आमी घेतलें जाल्यार म्हाका भोवन आनी भयणीनो थंयसर देवा आनी मनशा मदलो रोमॅन्स आमकां जायत्या रितीन आयकूंक मेळटा. तर देवानी मनशा मदलो मोग केवळ बापय पुता दुवे आनी आवय मदल्या संबंधाक मात्र आमी सीमीत केलें जाल्यार आमी खंय सारकी चुकोवन पडटा वा कितेंय उंचलें आमी होगडावन घेतलेलें बरें जाता. देवा आनी मनशा मदलो मोग एका प्रेमी मदें मोग करणारा मदें आसत्या त्या मोगाक सरी केला आनी तसल्या संबंधांत आमकां वाडोवंक आपोवणें आसा. तर आतां मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जर म्हज्या आनी देवा मदलो मोग हांवें मोग करणारा मदल्या मोगाक सरी केलें जाल्यार मोगाळ भोवन आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत जायती बदलावन आपापीन जाता. जायते पोटी देवाक आमचो मास्टर कशें आमी लेखचें आसा आनी आमी ताची सेवाक कशें लेखचें आसा. आनी अशें लेखल्यार कितें जाता, जायते पोटी आमी करचीं कामां जावं पुरो आमचें मागणें जावं पुरो आमच्यो हेर जबाबदारी आमी ड्युटी करच्या रितीन जाता. काही दो पाळच्या लेखान आमी करता सोडून जर देवानी म्हजे मदलो मोग प्रेमी मदल्या मोगाक आमी सरी केलो जाल्यार एक मोगाचें दुसरेंच रूप आमकां पळोवंक मेळटा. तुमी उडास काडा, लग्नाच्या त्या सुरविल्ल्या दिसांनी तुमी तुमच्या जिणये सांगातिनी लागीं करशिल्ले दीस, तुमी तांचे लागीं उलयल्ली रीत, तुमी एकामेकाक स्पंदन केल्ली रीत, तुमी आय लव यू सांगिल्ले संख्ये कितले आसूंक पुरो, तुमी एकामेकाक अदल बदल केल्ली गिफ्ट्स कितली आसूंक पुरो. पूण दीस वेता वेता कितें जाता, पण म्हगळ भोवन आनी भयणीनो, आमी देवा थंय असल्या संबंधांत वाडोवंक आसा. म्हणजे मागणें, मीस, रजार वा हेर कायदे म्हणटाना ते केवळ एका वराक अर्द्या घंट्याक 10 मिनटांक मात्र सीमीत आसचे न्ही. एक मोग करणार केवळ 1 घंटो मात्र हांव तुका दिता, म्हज्या जिविताचो इतलो वांटो मात्र तुका दिता म्हूण सांगना. बदलाक ताचो आख्खो दीस आख्खें जिवीतच आपणाच्या मोग करणाऱ्या खातीर समर्पिता. जर आमचे थंय असलो मनोभाव आसा, असल्या संबंध आमी वाडोवंक प्रयत्न करता जाल्यार म्हगाळ भोवन आनी भयणीनो आमी देवाक 100% दिवंक मुखार सरता. न्हय मात्र थोडो वेळ, न्हय मात्र थोडो जागो, न्हय मात्र थोडो वांटो, बगार आमचें आख्खें जिवीतच आमी देवाक दिवंक आशेता.
कायदो पाळच्या निबान आमी तें काम करचें ना, बगार मोगान आमी करतले. असल्या एका स्पिरितान वाडोवंक हे गिताचें गीत आमकां आपयता. तसल्या एका डिवायन आत्मीक रोमॅन्सांत आमकां बुडोवंक हें वाचप आपयता. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, क्रिस्मसा वेळार देवान आमचो अदीक रितीन मोग केल्लो तो मिस्तेर आमी नियाळटा. देव असो मोग करता आनी त्या खातीर तो मनीस जावन आमचे मदें येता, आमचे संगी तो जे येता. न्हय मात्र थोड्या वेळाक थोड्या जाग्यांक बगार तो इमॅन्युएल सदांच आमचे संगी आसा. आमचे संगी आसच्या, सदांच आमकां आपणाकच दिवच्या ह्या देवाक आमी आमकांच दिवंक त्या देवा सांगाता सदांच तसल्या रोमॅन्टीक मोगांत आसूंक जायची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आमेन. काणी काढून सोम्या आमी वेती सुशी आमल्या आमकां समी जेजू संगी दुनिया तुका सोमा पिता गोवा हुंडो दाका सुरू गुर्तामच्या कस्तवावरासो स्वीकार कर सोम्या बेसांव घाल दर्या पवित करवा रामसो. भोवन आनी भयणीनो, आमी भेटूचें हें बलिदान सर्पद्वेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आणि आमचे किफुसुद्धा सर्विस्पोर म्हणून घे. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुळतीन तुमचो आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवीन ती बदलताय आनी आमचे सडवणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरात उपाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमये वरवीं आमी तुका दिन वसूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटलें. उतरावरत्या मोगान अंकार मोरयेक ताणें सांबाळलो. जुआवन ताची वाड तयार केली आनी तो पावतच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तूं आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाकणणेची देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां संगती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संसार पडला तुज्या वैभवान हूं सर्गी तुका जेवचे. बापा, करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरूंक सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच पुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स
नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta sugut pergatuya Jesu melo, Jesu jivan sala Jesu novya yedolo. बापा जेजूच्या मरण असो आनी पुनर्जीवनपण असो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सुरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतिल्या आमी सुमेस्ता पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल आमचे गोवळी बापा आनी सगळे यासकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान त्या आमच्या भोव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन अंतरलेल्या सुमेस्तांक तुजें परसडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमी सुमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरे देवाच्या माये संगती भगेवन जुजे तिचो पोती भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्व कळे तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान आमकां वांचो दी. तेंचे संगता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. Amen, Amen, Amen. जेजून शिकयले मागणे सांगाता भक्तीपणान मागया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतलीं आमकां निवार. दये करून ह्या जिवितांत सबुसकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदारका कोळतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटय. Tiara surti pudiyani महिमा तुझी ससनाच्या ससना. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. Amen. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सोबे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जीवनाक आपोणे लाभलेली सुभागी. तुमी आमचे म्हाका भोवनो पूण जे उतरांचे म्हाका भलायकी मेळटली.
सोम्या जेजू राया तुका सिंकत्रिता जेजू तया देवा तुका हांवला लेता काळसा मोना उर्सू सुता सारा दिता चिंतान सप्ता करणे तुका हांव वंदिता स्वातिकेल्या तुझ्या दादोस्तीक म्हाका आदितेल्या तुझ्या विश्वासी हांव तुका रावताची सुराया गायता तुझी महिमा दाखय सदांच मोची दया रावताची सुराया गायता तुझी महिमा दाखय सदांच मोची दया सोम्या जेजू राया तुका सिंकत्रिता जेजू दुनिया देवा तुका हांव वंदिता काळसा मोना उर्सू सदांच आराधिता चिंतान सप्ता करणे तुका हांव वंदिता प्रार्थुया बोवर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा या तुझ्या पवित्र कुटान आमी वांटो घेतला देखून आमकां तुज्या भुरग्यांक निरंतरी राखणी सांबाळ मोगान आमी तुका कालती रावशें कर आनी हे पुरी आत्म्याचें आनी कुडीचें तारण सुभामपणान आमकां मेळून दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता भोवनो आनी भयणीनो हांगासर आल्तारेर मिसाचें पुस्तक दिवचें हें स्टँड अपुरबायेचें हांगासर आसा तें एका भक्तिकान दान दिल्लें आसा ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा असलीं स्टँड्स तुमच्या इगर्जांक तुमकां दान दिवंक जाय जाल्यार ताचे कॉन्टॅक्ट डिटेल नोटीस बोर्डार आसा तुमी ताका संपर्क करियेत बायबल डायरी कोंकणींत येदळूच आयिल्ली आतां इंग्लिशान तशें कन्नडांत आयल्या भायर तशें स्टॉलान ती मेळटा तुमी घेवची तुमचे मदें जायत्यांनी ह्या बायबल डायरेक पेज स्पॉन्सर केल्लें आसा तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमी पेज स्पॉन्सर केल्ल्या लेकार तुमकां बायबल डायरी फ्री मेळटा जे कोणें येदोळ व्हरूंक ना तुमी ऑफिसांत
तुमचें नांव सांगून व्हरचें. क्रिस्मसाच्या दिसाची मिसां अशीं आसात. आयतारा संजेर 7 वरार कॅरल्स नतलां गितां गायन. ताचे उपरांत 7:30 वरार फेस्ताचें मीस. डिसेंबराची 25 तारीख सोमार हांगासर एकच मीस आसतलें तें 7:30 वरार. उडास दवरा ह्या पटी क्रिस्मसाचें संजेचें मीस आयतारा संजेर येता म्हणटना काली आयतारा संजेच्या मिसा गेल्यार कायदो पडलेले बरे जाता म्हणून चिंचे न्ही. आयताराचो कायदो पळोवंक आयताराचें मीस, ताचे उपरांत क्रिस्मसाचें मीस, संजेचें मीस तें आमी मोतीन दवरचें. आतां तुमकां येदोळचो कळीत आसचे प्रमाणे बाळूक जेजूची वार्षिक फेस्त जानेवारीच्या 14 आनी 15 आमी ती समरमता. ह्या दिशेन आमी येदोळचो वॉट्सॅपार पोस्टरां आनी व्हिडिओ धाडल्यांत तुमकां ती पावल्यान म्हण दिसता. कालें केल्यान तुमी ती पळोवन घेत रावल्यात गे. हेरांक धाडला म्हणून हांव चिंता. धाडूंक ना जाल्यार ह्या फेस्ता संबंदी येवची सर्व विशय पोस्टरां व्हिडिओ तुमी हेरांक धाडूंक हांव तुमचे लागीं विनंती दितां. हांगासर आमी मागता बाळूक जेजू तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी आनी सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दी. तशें करीत जाल्यार आमी हात बांदल्यार जायना. आमी आमचें काम करूंक आसा. तुमचो सहकार ह्या दिशेन आमी आशेता. आतां ह्या फेस्ताचो दाबाजो वोज्यांच्या पुरशेवा सांगाता सुरू जाता. वोज्यांचो पुरशांव जानेवारीच्या 4 तारखेर तो आसा आनी तो दीस ब्रेस्तार. आनी ह्या पटीचो वोज्यांचो पुरशांव कोरडेलच्या फिरगेजेतावन सुरू जाता. सुमार 4:30 वरार आमी थंयतावन सुटतेले हांव आनी 6 वरार हांगासर पावलेंच बावटो उबारन ह्या फेस्ताक अधिकृत चालन आमी दितेले हांव. आतां ह्या वोज्यांच्या पुरशांवांतावन 2-3 उद्देश आसात. कितें म्हळ्यार फेस्ताच्या दिसांनी आनी नोवेनाच्या दिसांनी आमी हांगासर भक्तिकांक जेवण वाडटा आनी ह्या जेवणाक खंडीत जावन वोजें हाडचे मुखांतर जायतो आदार लाभता. तो पयलो उद्देश. दुसरो उद्देश केन्ना आमी पुरशेवार परगट रितीन येता तेन्ना आमी आमचो भावार्थ परगट करता. क्रिस्ताक आमी डायरेक्ट जावन परगट करचे ना. बगार आमी येवची रीतच पळोवन आमची शिस्त पळोवन त्या मुखांतर आमी क्रिस्ताक अक्रिस्तवा मदें परगट करतले हांव. तिसऱ्यान आमचो क्रिस्तवांचो एकवटी एक दाखोवची ही रीत जावन आसा. क्रिस्तवांचो एकवटू क्रिस्तवांचो भावार्थ दाखोवची रीत जावन आसा. आनी चवथ्यान आमच्या बाळूक जेजू विशयंत फेस्ता विशयंत अक्रिस्तवांक आमी सांगलेले बरी जाता, पब्लिसिटी दिल्ले बरी जाता. हे 4 उद्देश वोज्याच्या पुरशेवा फाटल्यान आसा. त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जर आमी बाळूक जेजूक मान करता, बाळूक जेजूचे भक्तीक आमी वय जाल्यार न्ही मात्र ह्या पुणशेताच्या कंपाउंडा भितर आमची भक्त आसची, कंपाउंडा भायरी आसूंक जाय आनी ती हेरांकी आमकां परगट करूंक वोज्याचो पुरशांव एक अवकाश. त्या देखून तुमचे लागीं आतांच हांव विनंती करता, जाता तितल्या मापांनी तुमी ह्या वोज्याच्या पुरशांवाक मेळोवंक जाय. आनी येताना तुमी ह्या फेस्ताक संबंदीत जाल्ले वरवी हाडूंक तुमचे लागीं विनंती करता. एकल्यानच येचें म्हणना. तुमचे वाडे आसात जावं पुरो, तुमचे फ्रेंड्स आसात, तुमचे फॅमिली वॉट्सॅप ग्रूप आसा, थंयसर ह्या विशयेन डिस्कस करन कशें आमी येवयेत, कशें वरयेत, कालें वरयेत ह्या विशयेंत तुमी डिस्कस करा. न्ही मात्र कुसोरा विशयेंत आनी क्रिस्मस डेकोरेशना विशयेंत ही संगती तुमच्या डिस्कशनान येवं दी आनी आतांच त्या विशयेंत चिंता आटया आनी वोज्याच्या पुरशेवाक मेळा आनी अशें बाळूक जेजूक आमी पब्लीक रितीन मान करूंक आयतीं जावया.
त्या उपरांत तुमकां कळीत आसा 9 दिसाची नोवेना हर एका ब्रेस्तारा भशेनच हांगासर चलतात. ह्या विशयंत मुखल्या दिसांनी आमी तुमकां सडीत विवर दितले हांव. पळोवन न्ही भयणीनो, भायर तुमी वेता आसतना थंयसर बागलार पॅम्पलेटां दवरल्यान अपुरबायेन कलर प्रिंट तें काडलां. त्या देखून तुमी व्हरून तेणे उडोवचें न्ही. व्हरतना तुमी व्हरा हेरांकी वांटूंक व्हरन आसा, तुमच्या शेजारा तुमच्या वाड्यांत वांटूंक व्हरन आसा. विबाड करनाकात. ह्या मुखांतर फेस्ताची पब्लिसिटी दिवंक आमकां आदार दिया. तशेंच आमी बॅनरां प्रिंट केल्यात, वस्तुराची बॅनरां प्रिंट केल्यात. तुमी व्हरून पब्लीक जाग्यार बांदूंक प्रयत्न करा. तुमच्या घरा मुखार जावं दी वा 4 जण कुडचोंगचे बस स्टँडा कडेन असले जाग्यांनी ती बॅनरां व्हरून बांदून आमकां कुमक करीचे. भायर कावंटरार ती बॅनरां थंयसर मेळटात. दय करून अशें फेस्ताक पब्लिसिटी दिवंक तुमचो उदार मोन तुमी दाखया. देव बरें करूं. आतां नोवेना खातीर दिंबी घालया. एक घडीभर मौन रावन जे कितें आमची तेसांव आसात, इरादे आसात, ते आमी मोतीक हाडया. प्रत्येक जावन 6व्या क्लासीन शिकचो एक भुरगो एलिस्टर नांवाचो खेळटना पडलो आनी आतां ताका ब्रेन हॅमोरेज जावन तो कोमार आसा, सेमी कॉन्शियस आसा आनी ताची एक कूड निश्क्रीय जाल्या, आर मारल्या. ह्या भुरग्याच्या बऱ्या भलायके पासत मागोवंक ताच्या आवय बापायन लागीं आवय बापायन आमचे लागीं विचारलां. बाळूक जेजूची कृपा ह्या भुरग्याचेर आमी मागया. सांगाता मागया. ए भाग्यवंत जेजू बाळका, तुजी सर पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसवांनी बळ. आमेन. आमचे बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन बरयले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजो. देवसो पूत मनीस जालो, देवसो पूत मनीस जालो, देवसो पूत मनीस जालो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. स्वातीत सतां सदा सर्वकाळ. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. स्वातीत सतां सदा सर्वकाळ. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्म्याक. स्वातीत सतां सदा सर्वकाळ. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचें मागणें. सांगाता मागया. ए आज्या पंचा जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सर पडोवन आमी मागता. तुजें इतलें बिरमोतीन बरयल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्रत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुंच्या सदां सर्वदा. आमेन. अर्का मागणे. ए भोव उद्दार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सर पडता. तुवें आमकां दये केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजापांच्या इमाजे मरेफात तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत चडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यांत तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं.
जो बापा आणि पवित्रत्मे सोयींची येताने रास करता ससनच्या ससना आमेन. पिडेस्तां पसोतो मागणे आणि आशीर्वाद असा. जर तुमच्यामध्ये कांय कुडीची मोतीची पिडा असा जर हांगासर मुखार या. तशींच आमच्या घरांनी प्रायवंतांच्या घरांनी आस्पत्रेनी जे कोण पिडेस्त आसात तांचो उडास आमी काडया. कोणी आमचे लागीं मागोंक विचारला तांचे खातीर ह्या वेळार मौनपणी आमी मागया. जेजूची गुण करची दैवीक सकत हे आमच्या भाऊ भयणी ते वळोवन येवं दी. ताणें कुडसर वरयल्लें तें रगत भाऊ भयणीच्या पिडेस्त भाऊ भयणीच्या जिवा भितर जीव कणा भितर रिगोवन पिडा आसली पयस सावन बरी भलायकी तें वाडोवन येयशें जावं दी म्हूण आमी मागया आनी सांगता म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां थाळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा बाबा अगणीत काकुळदार आनी दयाळ तूं तुज्या वर्त्या मोगाची निशाणी जावन आसत्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान सर्गींच्या राजाची बरी खबर परगट केली आनी पिड्यान वरांनी वळवळतेल्यांक परिहार दिलो. ह्या तुज्या उपकाराची प्रत्युपकारी जिणी ह्या पिडेस्त भाऊ भयणी तें मुखारसून वचूं दी. तुजेर तांकां आसा तो भवार्थ तांचे तें खडपा बरी तीर जावं दी. होच भवार्थ जावं दी तांकां आपले पिड्यान वरांतली बचावी. तुजे अपरिमीत दयेक लालेवच्या आमच्या भाऊ भयणींक तुजी जाप जावं दी. तांचे भलायकेचें देणें दी तांकां तुजो आदार संगी बरी भलायकी आनी कश्टांचो स्निकाय क्रिस्त आमच्या सुमये लागीं आमी मागतां. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. Urkan tuka Jesu parka Urkan kita astuka Dilihat musuh kersakan tan sangga Tiksur puna abar mantau setau Diu pun sandur Sumsara kailun patyang purun Suksum dilun Amchi sepatka Tuve wawole Tuja gaya vorvi Kai gun kile Urkan tuka Jesu palka Urka dita astuka Dilihat musuh kersakan tan sangga Tiksur puna abar mantau setau Mukhal putra sume Angkwar mulia shirwati amka बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगसर बाळूक जेजूचे वार्षिक फेस्त चलताना तुमकां सुमेस्तांक फेस्ताचे आपोवणी दिता. ह्या फेस्ताचो दाबाजो जानेवारीच्या 4 तारखेर वोज्याच्या पुरुषांवा सांगाता सुरवात जाता. त्या उपरांत 5 तारखेतावन 9 दिसांची नोवेना हांगसर चलतात. हर एका ब्रेस्तरा भशेन 9 मिसां आसात. फेस्ताचो संभ्रम जानेवारीच्या 14 आनी 15 वेर चलता. तुमकां सुमेस्तांक फेस्ताक मोगाचे आनी वत्तायेचे आपोवणे. 9व्या वर्साची कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी आतां मोकळीक जाल्या. हर दिसाची वाचपां, किर्तनां, वांजेल, प्रेरणदायक आनी सकाळीक नियाळ, सांताची जिणी आनी त्या दिसाचो महत्व मात्र न्ही 20 पानां चालती मागणी आनी हर नोवेना हातून आटापता. सदांच्या सुवात्यांनी ही प्रती मेळटा. आजच तुजी प्रती घे आनी नव्या वर्साक देवाच्या उतरा सोवे मेट काड.